in Goa News. Citizens and activists held a candlelight protest at Vodakari opposing the translocation of a centuries-old banyan tree for the elevated corridor in Porvorim. Protesters accused a local politician of prioritizing development over promises to preserve the banyan tree and people trees. एक विनवणी असा सरकाराकडेन आणि खास करून प्रमोद सावंताकडेन बाबा तू हिंदू धर्माचे रक्षक म्हणतात तुम्ही जाल्यार हे जे पळय वडाचें झाड आसा ताका भरपूर म्हत्व आसा हिंदू धर्माक. तुमकां एकच गजाल सांगता, गौतम बुद्धान आख्खे संवसारभर न्ही आख्खे वर्ल्डाक कितें काय म्हणल्यार पिंपळाची झाडां बसयली. कित्याक बसयली की पिंपळाची झाडां आसात, वडाची झाडां आसात ती सगळ्यांक चड सावळी दितात, ऑक्सिजन डबल दितात. थंय कितें म्हण लोक आमचे जाणटे आतां डिस्कशन करताले, बरें कितें आसा ते विचार विमर्श करताले. आज तुमी हे सगळें सोडून कितें म्हळ्यार पार्लमेंटाक बसतात, विधानसभेक बसतात आणि कसले निर्णय करतात, लोकांच्या विरोधान करतात. जाणा जायत भावना आनी भयणानो, वटवृक्ष जो पळय आसा तो आमकां खरोखर सद्बुद्धी दिता, आमकां विचार करपाची शक्ती दिता, आमकां बरे वायटाची जाणीव करून दिता. अंतरात्म्याच्यान जे पळय आमचें बरें कितें आसा आमच्या काळजाच्या साणीचेर घासून तो कितें सत्य काडपाचें हे सगळें कितें वैभव ह्या वटवृक्ष आसा. हे कितें काय म्हणल्यार आमच्या झाडाक आसा. अशें फक्त हें झाड न्ही, हें आमचें सदैव कितें काय म्हणल्यार आमचें स्थान आसतलें. भावना आनी भयणानो, इतलें हांव तुमकां सांगून तुमकां एक जाणीव करून दिता. आनी म्हाका दिसता तुमकां समक्ष हें जें कितें चल्लां ताजेर एक उजवाड आयलो आसतलो की बाबा हें देवस्थान म्हाका कितलें अत्यंत गरजेचें आसा. आज विचार करपाची गरज आसा. जरी तर ह्या वडा फाटल्यान जरी तर पळय थंय एक व्हडली बिल्डींग येता आनी ती बिल्डींग आहा पळय सेटबॅक पळय त्या बिल्डींगेचो. हायवे जर नॅशनल हायवे येता जाल्यार कितलो सेटबॅक आसपाक जाय. एक्विजिशन जे आसा पळय ते अरावंड 40-45 मिटर्स आहा पळय ते फुडें एक्वायर केल्या जाल्यार ही नवी बिल्डींग येता मरे. म्हणल्यार तुमकां जाय थंय प्रोटेक्शन, तुमकां नाका थंयचं प्रोटेक्शन ना. म्हणल्यार आज हितून क्लियर कट सांगता, सदांच तुमीच म्हणटा मरे की आमी आमचो सरकार जो आहा पळय हिंदूंक प्रोटेक्ट करता. हिंदूंक जर प्रोटेक्ट करता जाल्यार हिंदूंचो देव कित्याक प्रोटेक्ट करता. आनी आयज हांव अभिमानान सांगता की आयज एना फर्नांडीस आसा, हांगा लीड करपी आवर्तन बाब आसा, मागीर आमचो एंथनी बाब आसा, आज फिडोरा आयिल्ले आसात. आज जरी तर क्रिस्तांव लोक मुखार येवन जरी तर सांगता की बाबा हो वड वाचया, हांगा हिंदू धर्माचो सेंटिमेंट्स आसा, जाल्यार हो सेंटिमेंट्स ह्या सरकाराक कळटा काय ना. काय तो सेंटिमेंट्स फक्त इलेक्शनाच्या टायमार तुमकां जागो जाता वोट पुल आउट करपाक धर्माच्या नांवान, श्रीरामाच्या नांवान, देवीच्या नांवान. हे म्हाका विचारपाक जाय. कित्याक जरी तर आज आमकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय, आयज ह्या झाडांनी आमकां कितलेशे प्रोटेक्शन दिल्ले आसात. आनी हे जर झाडां ही जी पिंपळाची झाडां तर आमची रेस्पेक्ट दिना जाल्यार हांगासर कितें म्हणून सांगूंक सोदतले. हांगा कितें म्हणून म्हणटले आमी. सोरोप जी आसा पळय सोरोप हो शिवाच्या आंगार आसतात आनी हो सोरोप जो आहा पळय तो वडाच्या हेजेर चड देरावता. ब्राह्मण आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार सगळे जितले आमचे रिच्युअल्स आसा पळय ते वडा कडल्यान आनी वडाच्या कुशीकच्या बाये कडल्यान सुरू जाता. आनी आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हे सगळे तर काडले जाल्यार आमी उरतले खंय. आयज तेणी आपल्या मनशान रोहन खंवटेन क्लॅरिफाय करपाचें की जरी तर तुका प्रेम आसात, हिंदू लोकांचो प्रेम आसात, हिंदूच्या सेंटिमेंट्साचो प्रेम आसात, हिंदूची बायलां जी हांगासर येता आनी फेरे घेता तांकां तर फेरे दिवपाक जाय, तांकां करपाक दिवपाक जाय, जाल्यार तुवें भायर सरचो आनी हे जितले लोक जमलेले आसा हांगासर तांकां सपोर्ट करचो आनी थंयसर उठोन तांकां सांगचें की बाबा हे रोड आमी करपाक दिवचो ना म्हणून. हेच सेम हांव श्रीपाद भाऊ आनी प्रमोद सावंताक सांगता. हांगासर जो वायडनींग जावपाचो आसा पळय ताका फ्लायओव्हर जावपाक कारण हांगासर ह्या पर्वरीन अरेनबाब एक मिनीट, ह्या पर्वरीन एक विशिश्ट अति महनीय व्यक्ती रावता आनी त्या महनीय व्यक्तीचे खंय 3 बिल्डिंग्यो आसा. त्यो 3 बिल्डिंग्यो वच्च्यो न्हय म्हणून हे वायडनींग जे आसा तें स्टॉप केलां आनी ताज्या खातीर हो ब्रीज येता. आनी हो ब्रीज येवंक जाय म्हणून एम बी रावाक 28 कोटी रिटर्न केले सरकारान, हायकोर्टान केल्या. आता जर त्या विशिश्ट व्यक्ती खातीर जर येदो व्हडलो फ्लायओव्हर जाता जाल्यार ह्या देवाचे बाबा पेड सांबाळपाक सरकाराक जायना.
चिवडा घोंगड्यो पुर्तुगेज तेंपार म्हणून घातले म्हणून आता कोण मोडटा कोण मोडटा पुर्तुगेज मोडटा कोण मोडटा हांवें हा पुर्तुगेजाचेर घालतालो आनी पयशे दिवन गोंयान हाडलो व ते परत बांदपाक वोट बी मनीस हेच पुर्तुगेजच गोंय पुर्तुगेज येयना हांव वडापूर एक हांगा येता वर्साक वड जर कापलो जाल्यार वड फळाची पुलाव कशी जातली हांगा वड्याक भोंवतणी मारून कशें मेळटलें आमकां काय हांगा लागीं थंय पडटा आनी हो आमचो पयलींच्यान हांव लग्न जाल्ल्याक हांव येता हांगा आनी दर वर्सा येता वड ना जाल्यार वडापुराक आमी थंय वयतली आनी कोविडान तुमकां शिकयलोलें हा ऑक्सिजन सोदूंक भोंवताली बॅगां घेवन सिलिंडर सोदूंक भोंवताली हे ऑक्सिजन मरे बाबा हा देवान दिल्लें फ्री ऑक्सिजन पयशांनी न्हू मनशांक तुमी टेक इट फॉर ग्रांटेड आतां झाडां पेडाकूय बी तुवें आला टेकिंग इट फॉर ग्रांटेड सृश्टीचे तुमी हितवाच करून उडयलो मरे हा एक सायडीन म्हणटा तुमी सृश्टी राखपाक जाय दुसऱ्या सायडीन म्हणटा तुमी सृश्टीचे पाड घाता पूल जर बांधता तो कर्माक बांधता आता तुम्ही बारीकशे पळयात आता रस्तो कितलो रूंद जालो आता रस्तो रूंद कितलो जालो जर इतको रस्तो रूंद जर जाता जाल्यार ह्या सायडीक 4 गाडयो वता 3 गाडयो वता त्या सायडीक 3 गाडयो वता म्हणजे रस्तो रूंद जाता पुलाची गरज कित्याक आसली बॉम्बे सारखे शहरां व्हडली शहरां सिग्नलाचेर चलता हांगा जर कोकिरे कडेन सिग्नल घातलेले आनी खंय सिग्नल घातलेले जाल्यार पुलाची गरज आसली पूल कित्याक लागून बांदतात रे कित्याक लागून तुम्ही पयशे मोडटात रे जे पूल बांदता तो कोणाक दिल्लो तो कन्सल्टंट जर हांगा जर रोहन खंवटे सांगूंक शकनासले जाल्यार रोहन खंवटेची परवरी मतदारसंघात आमकां गरजूच नासली हांव गोंयचे चीफ मिनिस्टर सांगता तूं गोंयच्या लोकां कडेन फकाणां करूं ना आनी वडाचें झाड जर तूं काडलें वड आनी ओडी तुमकां मरे सगळ्यांक मरे मरतना अश्यो ओडी मारतली मरे ही वडाच्या झाडा प्रमाणे जर वडाच्या झाडाक जर तुम्ही हात लावले आणि कातरपाचो प्रयत्न केले खरोच एम्ब्युलन्सान तुमकां व्हरचें पडटलें it is an iconic religious. So जी भावना आमकां मायनॉरिटीजांक आसता तशीच ही मेजॉरिटीची भावना वी ऑल्सो पार्टिसिपेट तेंच्या इमोशनलान सो वी आर स्टँडींग विथ आमचे जे गोंयकार भाव आसा भयण्यो आसा सगळे वी स्टँड बाय यू आनी विनंती करता जाता जाल्यार हे साल्वार करप हो जागो उरलो गेलो म्हणून सरकाराक कसलोच फरक पडचलो ना आनी अशें समजो नाका की हे सेंटराच्यान चल्ला किंवा डेव्हलपमेंट जावकूच जाय डेव्हलपमेंट जातले जाल्यार असले हांगासर घडटले थोडी झाडां वयतली थोडे देवाची स्थानां हालतली हे प्रत्येक फावटी अशें घडपाक जाय गरजेचें आसना आमच्या बिचोलेन या रस्त्याच्या मदीं झाड आसा तेच्या अवती भोवती गाडयो वयता अशें डेव्हलपमेंट जावं शकता मागीर हांगा कित्याक जावं शकना कित्याक तर हांगासर इच्छा ना तांकां दिसता लोक पळयतले 2 दीस बोवाळ मारतले घरा वचून न्हिदतले हे अशें चल्लां म्हणून हे सगळें तांकां पचोन वयता तरी मागता लोकां कडेन ही संख्या पुरी जावची ना आनी लोक जाय पडटले भायर सरा कित्याक जर तुमचो राखणदार तेजेर हात घालूंक शकता जाल्यार तुमचे राखण करपी फाल्यां कोण उरचलो ना तितून आयज पावता म्हाका पळय हो जो 1967 जो ह्या रस्त्याचेर पळय वयतालो तो राखणदाराक काबार करपाक आनी भायले इन्फ्लुयन्स हाडून कितें तरी ताकूंक आमचे गोंयकार काबार करपाक उरलेले म्हणून हांव हेचेर पॉलिटिकली वचना जावं म्हळ्यार रिलिजियस हे म्हजें सेंटिमेंट आमचे गोंयकार जावं हिंदू क्रिस्तांव भाव आमी एकठांय राबोवन हे पळय हे थोडेच उरल्या पळय ते हेचेर आमी वयपाचे पूण आयज म्हाका दूख लागता जे भायले इन्फ्लुयन्स येवन आमकां डॉमिनेट करून आमची देवस्पणां आहा पळय तेलगून काबार करता ही 2 उतरां लागून हांव ह्या गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदतां की आमचे पळय लोकल कितें आहा ते पळय आमचे पुर्वजां जे आहा ते मातशें सांबाळात आनी हे दोदीरपण करून तुमच्या आंगार घेनाकात हांव विचारूंक सोदतां जे कोण म्हणटा आमचो धर्म श्रेश्ठ आहा म्हणून आयज तुमी हूंय गेले रे बाबा बीजेपीच्या कापडान तुमी लिपल्या रोहन खंवटेक सांगता बाबा तुजे बायलेन हिंगा केन्ना सूत बांदूंक ना